प्रेस बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट आनी एक नवो दीस दिल्ल्या देवाक हर गांव समेज तांकां ताका समर्पण दिवया. तो कितें सांगूंक कशें येता, कितें आमचे कडेन उलोवंक कशें येता तें आमी पळोवया. वय आमी पळयता आशिर्वाद म्हणलें बायबलांत कशें दिलां गी म्हळ्यार जे कितें आशिर्वाद आसा तें अब्राहमा मुखांतर मात्र हें जावन येता. पूण आदें हांव खंयसून काडलें नोय जाल्यार खंयसून काडलें जाल्यार ताच्या तावन येना. पूण आशिर्वाद सगळ्या बायबलांत आशिर्वाद ताका जावन दी ताच्या जनांगाक ताच्या संततेक हर एका रितीन सुम्याच्या त्या सस्ताच्या सस्नाक तें आशिर्वाद म्हणटा. तुजे तावन तें जल्म येता म्हणल्यार आमी तें आयकूंक या त्या सोमी आमकां कळीत करतलो कितले गुंडायचे तें ताची बसावणी म्हणून ह्या ताचे आशिर्वाद कितें सांगलां तें बसयल्लें ताणें तें सारकें जाता म्हणून आमकां तें दिसून येता. केवळ एक जोबाच्या पुस्तकांत मात्र तें आदावांच्या विशयांत येना, पूण उरलें पुरा मोगाचें न्हू ताकाच सरी जाल्लें हर एक दिसून येता. देखून उत्पत्ती पुस्तकांत अध्याय 17 तातूंत सल्लो आनी सुन्नत म्हणून दिलां. थंयसर सगळें आमी सगळें तें वाचचें पडटा. अब्राम 99 वर्साचे प्रायर सर्वेस्पर दिश्टी पडलो आनी ताका सांगी लागलो, हांव सर पदवेदार देव, म्हजे उजेर सल आनी निश्कळंक राव. हांव तुजे कडेन एक सल्लो करतलो आनी तुजी संतत वाडयतलो. हाचे पयलीं देव म्हणटा तुजे भशेन सल्लो केला म्हूण सांगता. पूण हांगा पळया, अब्राम धरणेसर पडलो आनी देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, हो तो सल्लो हांव तुजे कडेन करतां तो साबार राष्ट्रांचो बापय तूं जातलोय. ह्या फुडें तुजें नांव अब्राम न्हय, म्हणून तुजें नांव अब्राहाम जावंक जाय. अब्राम न्हय, अब्राहाम जावंक जाय. कित्याक हांव तुका साबार राष्ट्रांचो मूळ बापय करतलो. आतां पूण ह्या राष्ट्रां हर एक मुस्लिमांची जावन दी हें जावन दी जायतीं हर एक केवळ इस्रायल मात न्हय, पुरो आमकां दिसून येता खंयची मूळ बापय कोण? अब्राहाम. वय मुखार हांव तुका फळां बरीत करतलो आनी व्हड संतत तुका दितलो. राय तुजे तावन उब जातले आनी तुजे कडेन आनी तुज्या उपरांत तुज्या वंशजे कडेन संतती तावन संतती पर्यंत हांव म्हजो सल्लो शाश्वत सांबाळटलो म्हणटा. सस्ताच्या सस्नाक म्हणले बरी म्हळ्यार तें सांगता तसा देव म्हळ्यार संतती तावन संतती पर्यंत हांव तुका शाश्वत सांबाळटलो. तुजे आनी तुजे संततीचो देव हांव जातलो. तुका आनी तुज्या उपरांत तुज्या वंशजांक तूं आतां वस्ती करून आसाय तो देश हांव दितलो. खंयचो? इस्रायल गांव दितलो. त्याला म्हणटा आनी मुखार फुडें तो गांव खंयचो म्हणटा सगळो कानान देश तुजे संततीक शाश्वत मेळटलो आनी हांव तुजो देव जातलो. हांगा कानान देश म्हणटा. वय मागीर आनी देवान अब्रामाक म्हळें, पूण तूं म्हजो सल्लो सांबाळटलोय. तूं आनी तुजे फाटल्यान येतले ते तुजे वंशज संतती जावन संतती पर्यंत तो सांबाळटल्यात. पण हांगा म्हणटा देव सिद्ध म्हणटा सांबाळात म्हणना, सांबाळटल्यात. तूंय सांबाळटलोय आनी तुजी संतती सांबाळटल्यात. कित्याक देवाक मोगाचें न्हू. आतां काल म्हणटा ताका हर एक काल एकच काही लेवल मनशांक आनी ह्या संवसारांत जियेतल्याक मात्र एक काल आनी नियम आसा. जे कितें सरकार आसा हें आसा तें काल येना. काल वेळ जाल्लो आमच्या हाचे खातीर. म्हजे आनी तुजे मदें म्हजे आनी तुजे फाटल्यान येतले संतते मदें सांबाळूंक जाय तो सल्लो हो तुमच्या मदल्या हर एक दादल्याक सुन्नत करूंक जाय. देवाकार का तुमी तुमची सुन्नत करूंक जाय आनी ही जातली खुना म्हजे आनी तुमचे मदें केल्ल्या सल्ल्याची. देवान सल्लो केलो आनी ती सुन्नत तुमी करूंक जाय म्हणल्यार आनी ती खुना जावंक म्हणटा. ही खुना कोणाक दिसतात मोगाचें न्हू. म्हळ्यार सुन्नत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमी पळयतात तसो जाल्यार प्रायवेट पार्ट म्हळ्यार कितें आसा दादले आसूं त्या प्रायवेट पार्टाची मुखली कातरची जावन आसा. ती कित्याक तेंची कातरची? कित्याक आतांची बोटाची या खंयच्याय कुडीची या कानाची या कित्याक दुसरी कात काडल्यार ती परत येता. पूण ती कात कितें आसा ती कात परत येना. ती आनी पळयत आसतना कितें सल्लो आतां पळय हांगा म्हणटा न्ही गे ही जावन आसा तुमी आनी तुमच्या संततीक करूंक जाय. ही जातली खुना म्हजे आनी तुमचे मदले केल्ल्या सल्ल्याची. पळय सल्ल्याची खुना केदाला कळी जाता मोगाच्यान? कोणाक? मनशाक कोणाक कळी जाता? जो कोण ती करता ताका कळीत आसता. आनी तशेंच ती केदाळा हें जाता पळय सडाव वचून एकवट जातना मात्र मोगाच्यान तो आमी यूज करता. तेच आसतना पळया ती जात म्हळ्यार कोण सुन्नत केल्ली आसात ती दुसऱ्या जातीच्या ते येतना हे कितें ना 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 तूं कोण गी दुसऱ्याच जनांक असो असले जावंक साथ दिनात. ती थंयसर तुका भायर घालतले.
व्यभिचार करून घेता आसतना तुजे संतती जावन दुसऱ्या संतती घेता आसतना आतां तें कॉमन रावलां कितल्या वर्सां हें कितल्या वर्सांच्या पयलें सांगता तसो देव आतां तें देव अब्रामाचो चल्लो म्हणल्यार कितें दाखयलें काय पयलें पळय पयलो अब्राम जावन आसलो मोगाचें ताचे उपरांत ताच्या जनांक थंय ते आशिर्वाद आमकां कळून येता ती अन्य धर्माची तुका भायर घालतली हें कितें हें ना हें आमच्यान तोडूंक जायना हें आमकां पळोवंक जायना वचपाय ती जावन आसली देखून आनी ती कळटा कोणाक ती कोणें कर्ण कान गेले ताका मात कळटलो हांव देवास कडेन केल्लो सल्लो तीर आसा म्हणून अब्रामा मुखांतर देखून ती एक काली हें जावन आसा आनी ती कात परत येना उरल्या कुडीची कात परत ती येता म्हणटा हाचे प्रकार सायन्सा प्रकार पळया मुखार जावं मुखार कोणाक प्रश्न नंतर संतती जावन संतती पर्यंत चरक्या भुरग्यांक 8 दीस जाताना ताची सुन्नत करूंक जाय म्हणटा देव कितें जालां आमतनी बारी एक हें आसा मोगाचें ना सायन्साचो प्रकार काण पळयल्यार तुमी आमतून पळयत काण 8 दिसाचें आसता मात्र केल्यार ताचेर त्या कुडीचेर बारी एक प्रभाव येता की आनी जायती पिडा कितें गुंड कालिंग एक जायते त्या विशयांत आसा मोगाचें काण पळयल्यार कळटा आनी इल्लेशें पयलें ह्या 6 दिसांनी केल्यार ह्या 7 दिसांनी केल्यार जायना आनी ह्या 9 दिसांनी 10 दिसांनी 2 म्हयने ह्या तशें ना 8व्या दिसाचे देखून हे म्हणटा न्ही 8व्या दिसाची सुन्नत केली सल्ले प्रकार कितें आसात देवाची ती त्या प्रकार जेजूची ती सुन्नत केल्ली जावन आसा मुखार मुखार पळया कितें म्हणटा सुन्नत करूंक जाय कितें जालां 8 दीस जाताना ताची सुन्नत करूंक जाय जावं ते घरा जल्मले जावं ते तुज्या कडेन रक्तचा संबंध नातल्या परक्या लोकां तावन मोलाक घेतले हांगा पळया परक्या लोकां तावन घेतल्या मोलाक घेतल्या म्हणून घरांत कोण आसा तो सेवक साकर पुरो सगळ्यांचे राहायचे तुज्या दादल्या मनशांची तुज्या बायल मनशाक ती सुन्नत करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तांचें तें प्रायवेट पार्ट दुसरो आनी मनशा दादल्या मनशाक कित्याक उक्त्यान सांगिचें पडटा म्हळ्यार जायन ताका समजना सुन्नत म्हणलें काय म्हणल्यार तांकां कळीत आसना देखून तुज्या घरांत जल्मल्ल्यांची आनी मोलाक घेतलेल्यांची तुवें सुन्नत करूंक जाय अशें तुज्या कुडीचेर म्हज्या सल्ल्याची कुणा आसून सस्तनाक सल्लो तो जातलो सुन्नत करनासतना बेसुन्नत जाल्ल्यांक दादल्यांक तुज्या कुडयेंतलो भायर घालूंक जाय ताचे ताणें म्हजो सल्लो मोडला पळया मुगो सल्लो मोडलेल्यांक देव म्हणटा भायर घालूंक जाय ही सुन्नत करिनासतना बेसुन्नत म्हणटा न्ही हें आमी नव्या सल्ल्यांत कशें सुन्नत कंप्लीट जाता काय म्हणून पळयतले मग तांकां भायर घालूंक जाय आतांत हें उतार आयकून घे भायर घालूंक जाय म्हणटा कित्याक मागीर परत देव उडास करता तर वेळ आसा तर परत ताचे वयर वचूंक जाता देखून देव अब्रामाक सांगूंक लागलो मुखार 15 जावन वचूं 17-15 जावन मुखार तुजे बैले सारायक ह्या फुडा साराय म्हणून न्हय बगार सारा म्हणून आपयतले तिचेंय नांव चेंज जाता पळय हें बसावून एक सरी जालें म्हणजे केवळ अब्रामाचें नांव न्हय कोणा थंय पळय गे तें सुन्नत जाल्लें संपूर्णतया ती जनांक येता ह्या सल्ल्याक सरी जाल्ली जनांक येता तांकां म्हणटा सल्ल्याक म्हळ्यार बसावून एक सावली जावन म्हणटा तें म्हणटा देवाचें उतर मुखार हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो काल म्हणा पयलें सारा म्हूण आपयतलें हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिचे उद्देशी तुका एक पूत दितलो हांगा देव म्हणटा पळय कितले 9 वर्साचेर तेन्ना अब्राम आसलो म्हणटा आनी साराय आसली म्हणटा हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलो आनी ताचे थावन राष्ट्रां उत्पन्न जाता तुजेर मात्र न्हय ताचेर आशिर्वाद घालतलो जातली पजचे राय आनी तिचे तावन उब जातले कोणा तावन सारा तावन उब जातले आनी अब्राहम धरणेसर पडलो आनी आसलो कित्याक म्हाका 100 वर्सां उतरलें म्हणटा तो तेळा हाका तो आगारा कडेन हें करता आसतना मस्त पयलें एक 15 वर्सां पयलें तें तो करता पूण ताचे उपरांत म्हणटा आसतना तो आसता आनी 100 वर्सां प्रायाचेर भुरगें जावंक कशें साध्य म्हूण तो आसलो म्हणटा आपणा इतल्याक तो म्हणालो 100 वर्सां प्रायर भुरगें जावंक कशें साध्य आनी सारान 90 वर्सां प्रायर भुरग्याक कसो जल्म दिवचो सारें कितें 90 जाल्यार कशें भुरग्याक जल्म दिवची न्ही देखून अब्राहमान देवाक म्हळें इश्मायल पुणी म्हजे मुखार वाचून उरलो जाल्यार आपल्या इश्मायल थंय हाच्या सांगात आसा पूण अब्राहम म्हणटा आशिर्वाद तुवें खाली सारा तावन जल्मल्यांक मात दिता तशें न्ही देवा तर आगार तो न्हय जल्मलो म्हजो पूत न्ही गे ताका कित्याक तो मनीस वाचून उरलो जाल्यार ताका तूं लगट काडता दिसता म्हळ्यार अर्थान सांगता देखून पूण देवान कालें म्हळ्यार मुखार उरलो जाल्यार देवान ताका जाप दिली ना तुजे बैले सारा तुका एक पूत दितली आनी तुवें ताका इसाक म्हणून नांव दिवंक जाय पळया नांव पयलें दिसता
हांव ताचे कडेन म्हजो सल्लो करतलो. सल्लो कोणा कडेन? इसा कडेन. एक सस्नाक सल्लो हांव करतलो. कसलो सल्लो? सल्लो अनेक कडेन आसा पूण सस्नाक न्ही. सस्नाक सल्लो कोणा कडेन? इसाका कडेन मात्र जालो सल्लो. अब्रामाचो इसाकाचो जाकोबाक तो येता वय. आनी हांव ताचो आनी ताच्या उपरांत येतलो संततेचो देव जातलो. देखून एसावाक काल्याक हांव कुशी व्हरना म्हणटा देव, कित्याक हांव ताचो मोग करना म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार तो सल्लो कितें आसलो ताणें तो ताका वॅल्यू दिवना मोगाचें न्हू. संततीन येतल्या सल्ल्याक ताणें वॅल्यू दिवना. देखून देव म्हणटा तशें. मुखार काल्या म्हणटा संत पळय संत हांव ताचो आनी ताच्या उपरांत येतल्या संततीचो देव जातलो. देखून मागीर इस्मायला विशीं तुवें केल्लें मागणें हांवें आयकलें. मागणें केलें कितें उरलो जाल्यार मात पळय थोडें मागणें मोगाचें आमकां गोत्तलो मागणें कितें म्हणून. खाली वांसूल उरलो जाल्यार तितलें म्हणलें पूण मागणें आयकलां. हांव ताचेर आशिर्वाद घालतलों, ताका फळां बरीत करतलों आनी ताची संतत वाडयतलों. तो 12 कुंवाराचो बापाय जातलो आनी हांव ताची एक व्हड राष्ट्रां करतलों. पूण सारा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार इसाकाक प्रस्तुत जातली आनी ताचे कडेन हांव एक म्हजो सल्लो करतलों. अब्राहमा कडेन उलोवन जातास देव ताका सोडून वयर गेलो म्हणटा देवाचे उतार वय. कित्याक अशें म्हणटा. मागीर मुखार आनी कितें म्हणटा पळय मुखाच्यान हांगा देव म्हणटा येवच्या वर्सा पळय एक तें कालें आसा तें सुन्न जाल्या उपरांत तें गूण जावंक कितलो वेळ लागता. तो वेळ जाल्या उपरांत जे कितें सल्ल्या प्रमाणें एक खोट जाता ताचो आनी साराचो तेदाळा मुखार सुन्नत जाल्या उपरांत बसावणें ह्या संतत विंचून काडल्या उपरांत जाल्लो. आगारा तो न्ही येता एक हें पूण तो शाश्वत न्ही. त्या जाळा तो कितल्या ऑलरेडी जाला. ऑलरेडी ताका देव सांगता उलयता आसतना ताका एक 12 वर्सां जाल्यात. मागीर ताचे उपरांत 1 वर्स जाल्या उपरांत हांगा 13 वर्सां 13 वर्सां हांगा मुखार सांगता न्ही. त्याच दिसा अब्राहमान देवाची आज्ञा पडली. त्याच दिसा ताणें वेळ करूंक ना पडली. पळय हांगाय म्हणटा आमी पयस ताना वयशें त्याच दिसा पडली म्हणटा. हांगाय म्हणटा त्याच दिसा पडली आनी आपल्या पुता इश्मायलाची आनी आपल्या घराण्याची सकट दादल्यांची म्हणजे घरा जल्मल्यांची आनी मोलाक घेतलेल्यांची सुन्नत केली. हांगा पळया मुगोच्यो न्हू. सुन्नत केली जाल्यार 8व्या दिसांनी अब्रामाची सुन्नत जाली ताका 99 वर्सार. पूण इसाकाची कितली जाली सुन्नत केल्ली आनी पळय मुखार अब्राहम सुन्नत करतना ताका 99 वर्सां प्राय आनी ताच्या पुता इस्मायलची सुन्नत जाताना ताका 13 वर्सां प्राय. पळय 13 वर्सांचेर जणवाय येता मुगोच्यो न्हू. जणवाय जाल्या उपरांत ताची सुन्नत जाली आनी अब्राहमाची 99 वर्स. पूण इसाकाची सुन्नत केन्ना जाली मुखार पळय 8व्या दिसा जाता कित्याक देवान बसयलो तो वेळार. देखून अशें अब्राहमाची आनी ताच्या पुता इस्मायलची सुन्नत एकच दिसा जाली आनी ताचे सवें अब्राहमाच्या घराण्याच्या सर दादल्यांची म्हणजे घरा जल्मल्यांची आनी मोला घेतलेल्यांची सुन्नत जाली. हांगा इसाकाची इस्मायलाची जाली पूण सांगिल्ल्या वेळार न्ही. बसावण्याच्या प्रमाणे 8व्या दिसांनी मोगाचें न्हू. देखून बसावणें काल जावन म्हणटा देवाचे उतार. बसावणी मोगाचें न्हू. ताका आमी मान दिवचो आज्ञा पाळची. कितें म्हणटा न्ही देव म्हळ्यार तो आमी केलें त्या प्रकार मोगाचें न्हू. जेनेसीस पळयलें आमी सगळी जेनेसीसांत कशें देवान उत्पत्तीच्या पुस्तकांत कशें संपूर्ण तरान अकरेच्या सल्ल्या पर्यंत त्या सल्ल्याचें शाश्वत म्हणटा त्या सल्ल्याचें हें केलें म्हणून कळटा. हांगा पळय आमी जेनेसीस 21:4 आयकता. उत्पत्ती 21:1 आपले सांगिल्ले प्रमाणे सर्वेस्परान साराचेर दया दवरली आनी ताणें तिका दिल्ली बसावणी पाडली. सारा गर्भेस जाली आनी सर्वेस्परान नेमलेलो वेळ येताना ती प्रस्तूत जाली. पळया मोगाचें न्हू. 1 वर्स म्हणटा आसतना कशें आतां सांगलें तशें जाली. आनी अब्राहमाक ताचे उतार प्रायर एका चरक्या भुरग्याक उतार प्रायर एका चरक्या भुरग्याक तिणें दिलो. कोणाक दिलो? अब्राहमाक दिलो न्ही. सारा उदेशी आपणाक जल्मल्ल्या पुताक अब्राहमान इसाक म्हणून नांव दिलें. कोणें दिलें? देवान दिल्लें नांव ताणें दिलें. इसाकाक 8 दीस जातना सर्वेस्परान फर्मायिल्ल्या प्रमाणे अब्राहमान ताची सुन्नत केली. 1 वर्सा उपरांत ताका उडास आसा 8व्या दिसा करून सांगलां म्हणून. आमकां 8 मिनटांनी मोगाचें न्हू बसवणी थोडे फावटी उडास दिसता वय. पूण ताचें तें आसा तर तें आमी बसयल्लें करूंक वयता पयलींच पांच आमकां चलून वता मोगाचें. इसाकाक 8 दीस आसतना फर्मायिल्ल्या प्रमाणे सुन्नत केली. मागीर आनी इसाक जल्मतना अब्राहमाची प्राय 100 वर्सां. पळया 9 वर्साचेर ताका सुन्नत केली
आनी इल्लोसो वेळ जालो ताणें 1 कोट केलो. 1 कोट जाल्या उपरांत ती 1 वर्सा उपरांत सांगिल्ल्या प्रमाणे त्याच दिसा ताका हें जालो. पूण 9 तावन आमी परत मुखार वचला आनी आसा जायते. पूण एक दीस इजिप्त 21:9 एक दीस इजिप्तकारान आगार उदेशी अब्रामाक जल्मल्लो पूत इस्मायल साराच्या पुता इसाका संगी खेळटलो. पळय दोगी खेळटात आसा ताका. सारान हें देखलें आनी अब्रामाक तिणें म्हळें हे साकारनीक आनी तिच्या पुताक भायर घाल. ह्या साकारनीच्या पुताक म्हज्या पुता सोवें दायजाचो वांटो मेळोंक नजो. खालें धाडिल्लें कोणें आगाराक? तिणेंच धाडलें सारान. आनी आतां म्हणटा ताका भायर घाल. कित्याक? म्हाकाय एक पूत जाला तशें गी न्हय मोगाचें न्हू. हाचें विवरण मुखार सांगता. कित्याक म्हणटा पळय ही उतरां आयकून अब्रामाक कठीण दूख भोगलें. कित्याक इस्माएली ताचो पूत जावन आसलो. अब्रामा प्रकार कशें दोगी मुजित्त पूत. पूण ताणें तें म्हत्व कळोना. देवान सांगल्लो कित्याक बसवणे प्रमाणे जाल्लो न्हय. मुखार तें आमकां नव्या सालान कळटा. ही उतरां आयकून पूत जावन आसलो. पूण देवान अब्रामाक म्हळें तुज्या पुताक आनी साकारनीक लागून तूं दुखेस्त जायनाका. सारा कितें सांगता तें आयक. कित्याक हांवें बसयल्ली संतत इसाका उदेशी तुका मेळटली. साकारनीच्या पुताची संतती एक व्हड राष्ट्र जायशें करतलो. पूण हांगा बसवणे प्रमाणे न्हय. कित्याक तोय तुजो पूत. पळय हांगा पळया ताकाय हांव कालें करतलो संवसाराचे दृश्टीन मोगाचें न्हू. हें आमी पळोवंक गेल्यार संपूर्ण जावन पळय न्ही 21 11 12 कितें म्हणटा 11 भुरग्याक 11 12 मुखार काल म्हणटा ही उतरां आयकून अब्राम कठीण दूख भोगलें म्हणटा. पळय काय ताची भुरगीं म्हणटा ना दूख भोगलें म्हणटा आसता मोगाचें. तेंच आमी पळोवंक गेल्यार मोगाचें न्हू आमी ती सुन्नतीची मांव आसा पळय ती अन्य धर्मांतय ना. आमी अन्य धर्माची हे सुन्नत आमचे थंय ना. तशें जाल्यार कळटा आमी अन्य धर्माची. देखून सुन्नत केल्यात म्हणटा सगळे इस्रायल लोक. आनी तशेंच इसाका तावन आयिल्लीं आनी इस्मायला तावन आयिल्लीं तांकां सुन्नत आसा. ती ताच्या अब्रामाच्या कोणाक ती मांव आसा ती म्हणटा न्ही ती मार्क वय तो आसा सुन्नत ह्या खात ना ताच्या प्रायवेट पार्टाक खात आसा ना तो बसयल्ल्या त्या हातून म्हळ्यार हर एकली न्हय एक इसाकाची संतत आसा आनी एक इस्मायल आसा. आमकां समजून घेवचें. एक इस्मायल कोण बसयल्ल्या प्रमाणे न्हय ताचेर आशिर्वाद आसा पूण बसवणेक जाल्लो न्हय. पूण इसाक आसा पळय तो बसयल्लो जावन आसा मोगाचें. देवान बसयल्या उपरांत 8व्या दिसा तावन जाली ती जावन आसा इस्रायल परसा. आज आसा कोण जुदेव म्हणटात ते. पूण हें खंय संपूर्ण गायक आमकां हाडटा पळय कॉलेशियन आमी आयल्या कॉलेशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 जावन तें आमकां आणकी बरें करना समजूंक ह्या विशयान समजूंक देव हो करतलो. देखून कॉलेशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 जावन आयकया थंय मुखार आसा क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला देखून ताचे सोवें जियोंक फुडें सरा. खाली सोमी म्हणून स्विकार करून वगत बसला तेन्ना ताचे सोवें जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेचीं पाळां कितें जियेत आसतना जिणेचीं पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा. म्हळ्यार ताच्या उतरांचेर रोंबोवन दवरा. म्हळ्यार तो रोंबो अशें करता कोण पळयत तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा. कशें म्हणलें मंदीर बांदून हाडलें बरें बांदून हाडा. भावार्थाचे तीर रावा. मेन मोगाचें नांव भावार्थ नंबिके जावन आसा हर एकाकी ह्या भावार्थाचेर तीर रावा देखून आनी देवाक सदांच दिनवशी जाय म्हळ्यार अर्गां दिवन रावा. आतां तें मुखार पळया 8 जावन म्हळ्यार 2 मुखार लौकीक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडले शिकवणेक आनी फकोळ तत्वशास्त्रांक कोणीय तुमकां बुलयनाशें सत्राय करा. अशें बुलयतात मोगाचें न्हू कितें दोळ्यांक दिसता तें मात्र मनीस पातयता. आतां सांगया आतां कोणी मनीस सांगतात अरे आज इतलें मासली आयिल्ली आसा ही बात 5 रुपयांक बांगडे दितात म्हळ्यार कोणी पातयतात. कित्याक म्हळ्यार बांगडे पळयल्यात आनी तांणी बांगडे वाटेर त्या हातून बिचार साहित्य पडले पळय देखून ते फ्री आयल्या 300 रुपयाचे बांगडे 5 रुपयांक मेळटा म्हळ्यार पातयतात.
पूण काळें दोळ्यांक दिसना पळय तें पातयेवंक लौकीक संप्रदायाचें देखून मांडून हाडटा तुमकां देखून ताचेर पातये नाकात भावार्थाचेर पातये देखून भावार्थाचेर तुमचें तीर रावा म्हणटा देखून शिकोवणेक पोकळ तत्वशास्त्र हाडटात पोकळ आपणाक काल दिसता त्या हातून पोकळ तत्वशास्त्रान कोणाय की तुमकां बुलयन अशें सत्र आयकऱ्या हें सगळें पृथ्वीच्या मूळ तत्वातावन उब जाता शिवाय क्रिस्त तावन आरंभ घेना पळय पृथ्वीच्या मूळ तत्वातावन तें आयलां देखून तें दोळ्यांक दिसता देखून तें पातये अशें करता पूण तें खंयच्या तावन येवना उब जाला म्हत्वाचो शिवाय क्रिस्त तावन आरंभ जावना म्हणटा घेना आरंभ घेना म्हणटा आरंभ क्रिस्त तावन घेजे जाय तेंच मोगाचें एकच पोयस्ताना मुखांतर तें जायचंय आनी पोयस्ताना मुखांतर आमी मोरा जाय मेल्या उपरांत आमी जिवंत मुखार सांगता तें बायकला कळटा आनी तो पळयत आमकां सोडून तें जाल्यार मात्र दोळ्यांक दिसता कितें आसा आमकां तें करूंक जाय आमकां मुखल्या जिविताक जाय ना पुरो तो दिसपट तें तो दिता मोगाचें देखून कित्याक ताचे थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्णता साक्षात्तरान बिडार करता कोणा तें क्रिस्ता तें मात्र ताचेच उद्देशी जिविताचे संपूर्णतेक तुमी पावल्यात ताचे तें मात्र जिविताचे संपूर्ण तोच सर अधिकाराचे आनी पदवेचे मस्तक कोण मस्तक जेजू क्रिस्त हर एकल्याचे मस्तक काल्याचे अधिकाराचे आनी पदवेचो मस्तक म्हणटा पदवी केन्ना जावन येता क्रिस्त तावन देखून क्रिस्त थंय तुमकां सुन्नत केल्यांत तर आमकां थंय सुन्नत केल्यान न्ही मोगाचें न्हू खालें म्हणटा देवाचें तर पळया बसावणी ससनाच्या ससनाक म्हणटा आवडून सांगलें न्ही उत्पत्तीन आमी आयकलें ससनाच्या ससनाक पळोवंक जाय आतां क्रिस्त थंय कशी ती सुन्नत संपूर्ण जाता पळया मोगाचें न्हू क्रिस्त थंय तुमकां सुन्नत केल्यांत पूण ती मनशाच्या हातांनी केल्ली सुन्नत न्हय मनशाच्या हातांनी केल्ली सुन्नत न्हय तुमच्या कुडीच्या विश्वाचेर ह्या प्रायवेट पार्टीचे ती कातकातान केल्ली सुन्नत न्हय क्रिस्त थंय जावची सुन्नत खंय जावन जाता पळया न्हय बगार तुमची पत्की कूड तुमचे तावन कातरन उडयल्या ती क्रिस्ताची सुन्नत पत्की कूड कातरन उडयल्या पळय गी ती जावन आसा क्रिस्ताची सुन्नत पातकी कूड कशी कातरची कूड कातरला गेलो तूं कूड कातरचे लांगा कातरीचे नातल्यार रगत गोवळीचे नातल्यार कशें म्हणून हँग करीचे कशी कातरची पळया पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्त सांगता तुमकां नेके पिल्यांत मात्र न्हय पोविस्ताना मुखांतर कातरी जाय पोविस्ताना मुखांतर मोरा जाय तूं पोविस्तानान बुडोवन उदकान बुडता आसतना जेजू क्रिस्ता मुखांत उडता आसतना पयलें बुडता आसतना तुका मेलोय तितून आसा पत्की कूड तुज्या तावन कातरन उडयल्ली हांगा कनेक्ट जाता अब्राहमा थंय जाल्ली ती सुन्नतेक मोगाचें न्हू नातल्यार तुमी सुन्नत करनातली पर अन्य धर्म बसवण्यांत एक जाय तर सुन्नत जावंक जाय सुन्नत नासतना कोणूच बसवण्यांत एकवट ना शाश्वत जिवितांत ताका बसवणी मेळना शाश्वत सल्ल्यांत तो येना ती सुन्नत जाल्यार मात्र सुन्नत जाय जाल्यार पोविस्ताना मुखांतर मात्र ती सुन्नत कातरली न्हय ती सुन्नत परतून केल्या काल्या म्हणटा पळय मुखार ती सुन्नत न्हय म्हणटा परतून देखून हांव सुन्नत करता पूण पोविस्तान घेना म्हणल्यार जायते जाण आसूं पुरो कित्याक आमच्या हातूंनी कुटुंबांत ती सांगिल्ले आसात बंदाचें कुटुंब आमी तयार केलां पळय मोगाचें त्या हातूंनी तर तूं सुन्नत करता गी नियमशास्त्र पाळटा सुन्नत करता सुन्नत करता हांव म्हणटा पूण तशें लय आसात पूण स्थान घेतलो मनशान सांगलें ताणें पोविस्तान घेतला सोम्याच्या महिमेंत आमी सोमेस्त मोगाचें पोविस्तान घेवन त्या सुन्नतेंत एकवटाचे खातीर मोगाचें देखून जाल्यार पोविस्ताना वरवीं क्रिस्त सांगता तुमकां निके पिल्यांत मात्र न्हय ताचे सोमें तुमकां जिवंत उठयल्यांत ताका निके पिल्यांत ती मरताय उदकांत सोडटाय परतून उडटा आसतना तांकां जिवंत उठयल्यान म्हणटा निके पिल्ल्यान मात्र न्हय जिवंत उठयल्यान कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवंत उठयल्ल्या देवाचेर तुमी दवरल्या विश्वासा वरवीं विश्वास ह्या भावार्थ बरोवचो देवाचेर मात्र देखून विश्वासा वरवीं तुमचें थंय हें सगळें घडलां न्ही आमचें थंय सगळें कशें घडलां त्या मुखांतर हें पुरा घडलां म्हणटा मुखार आमकां मुखार सांगता एक कालार तुमच्या अपराधाक लागून तुमी मेल्ल्यात कशें आमी मेल्ल्या अपराधाक लागून आमी मेल्ल्या आनी सुन्नत करूंक नातल्या कुडींत जिवन आसल्यात हांगा म्हणटा पळय सुन्नत करूंक नातल्या कुडीन जियेतल्यात म्हळ्यार आईल्या सैमांत जियेतल्यात तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरलीं कशें पोविस्ताना मुखांतर वयर सांगलां न्हय पोविस्ताना मुखांतर मोगाचें न्हू कशें पोविस्ताना मुखार जेजू थंय आमी मरता आसतना ती सुन्नतींत आमी भागीदार जाता अब्राहमाचे सुन्नत हांगा म्हणटा देवाचें उतर सांगता सुन्नत करूंक नातल्या कुडींत तुमी जिवन आसल्यात तरी देवान तुमकां नव्या जिवितान भरलीं सर्व आमचे अपराध ताणें
आमकां बक्षिल्यांत कशें बक्षिल्यांत कायद्या सरी आमचे विरोध असल्या अपराधाचें लेखपत्र केदळाक लेखपत्र असलें पोरणी कूड आसता आसतना म्हळ्यार सुन्नत नातल्या कुडीन म्हळ्यार अन्य धर्म जावन आसतना जेजू सवें सुन्नत म्हळ्यार पयसतान घेतल्या उपरांत काल जालें तें लेखपत्र ताणें पुसून काडन तें खुर्सार खिळावन नास केलें. आमचें लेखपत्र म्हळ्यार विजयन तशें केलें अशें केलें अशें केलें तशें केलें वयर पत्की जावन तें पुरो केलें गेलें खुर्सार खिळयलें तें नास केलें म्हणटा लेखपत्र लेखाचें घालें लेखपत्र नास केलें. आनी काल गेलो न्हू बुकांत आमचें नांव बरयलें सर्गींच्या रासांत न्ही मोगाचें देखून अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक आनी पाडाव केलें. अधिकाऱ्यांक आनी पदवेदारांक ताणें अधिकाऱ्यांक आनी पदव्याक पाडाव केलें आनी आपल्या जैताचे परगट परिवारान ताणें तांकां खैदी कशें व्हेलें. हें कन्नडांत बारी व्हळादीक जावन सांगना म्हज्या तें हांवें वाचता आसतना आसा पळय की इतलें खुशी जाता की म्हळ्यार मेरेदा न्हू म्हणटा. पूण हें उतार आमी कड्या Colossians chapter 2:15 Colossians chapter 2:15 Colossians praise be to Lord Jesus Christ देवाक जावं महिमा जेजू क्रिस्ता मुखांतर Colossians chapter 2 verse 15 न्ही Colossians chapter 2:15 3 2:15 हांगा आसा पळया हांगा पळया बरें क्लीन ಕನ್ ಆಯ್ಕವ್ಯ ಆತನು ದೊರೆತನಗಳನ್ನು ಅಧಿಕಾರಗಳನ್ನು ನಿರಾಯುಧರನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಮುಳರ್ ಅಧಿಕಾರಿ आणि परत ದೊರೆತನ ಕಾಲಗಣ ಆಯುಧ ಕಾಣಿದ ಪಳಗಿ ನಂಗಿ ರಾಯಿ ते दुश्मन ताका काय केलें निरायुधरನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದನು. आता हण्ण येतले तांचे हातेर काडलें तें सूर्य आसूंक पुरो भरचे आसूंक पुरो या बाण आसूंक पुरो तांकां निरायुध तेळ काल जातात काय आतां ना ते अधिकार म्हणलें कळना अधिकार मागीर नमस्कार आमी पळयलें ना गे जायत्या अधिकाऱ्यांक आमी पळयलें न्ही आतां ह्या दिसांनी म्हणून ताका एकल्याक तें हांगा तावन व्हरून अमेरिकान वचून दवरलो न्ही एका प्रेसिडेंटाक वेनेझुला थंय तावन आनी एकल्याक आमी पळयलें तें सोदोमाक कशें लास्टाक काय हत्यार नासतना ताका हें केलें आनी जायते आसात जायते तांकां हें केल्लें आसा मोगाचें म्हळ्यार आतांच्या गांवांत हें करचें पयलीं जें तशें जायते पिडी घडलां तेळ ನಿರಾಯುಧನನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಜಯೋತ್ಸವ ಮಾಡುತ್ತಾನೋ ಎಂಬಂತೆ ಜಯೋತ್ಸವ ಮಾಡುತ್ತಾನೆ ತಳ ಅಚಾತಂತ ಬಾಣ आसा हें आसा कतर आसा सैन्य आसा तो काय झाला अधिकारी कोण तो दुस्मान देवसार याताचे सांगाती निरायुधरा काय ना ते काले करताले गाली आतां काय ना तळ काय झालं जयोत्सव नागी खंय पळय जयोत्सव खंय ताणेचें जयोत्सव ताचे उत्सव खंय विजयोत्सव खंय ताचें जयोत्सव खंय जेजू क्रिस्ताचें पळया मोगाचें आमी चिंता तो त्या हाचेर काले म्हणटा आमी तो कांयच नासतना काले तें कंगाल जावन त्याचेर ताचें जयोत्सव खंय म्हूण आयकय आतां ಕೈ ಬಳೆ ನಿರಾಯುಧರನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ಜಯೋತ್ಸವ ಮಾಡುತ್ತಾನೆ ಎಂಬಂತೆ ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಅವುಗಳನ್ನು ಜಯಿಸಲ್ಪಡುವವನನ್ನಾಗಿ ಮೆರೆಯುತ್ತಾ ತೋರಿಸಿದನು. ಶಿಲುಬೆಯ ಮೇಲೆ ಮೆರೆಯುತ್ತಾ ತೋರಿಸಿದನು ಜಯೋತ್ಸವ ತಾನೆ ಕೈಲ ಕೈ पोळे मोगाचें कोंकणींत ताची हें कालें तें स्ट्रेंथन कन्नडांत वचता कशें जयोत्सवनागी विजयोत्सवनागी मेरेद तोरिसिदन आमी तिंता कांय नातले देखून म्हणटा न्ही ताची कालती प्रार्थना आयकली आनी ताणें ताची कालती मागणी आयकली म्हणटा कशी आयकली त्या खुर्साचेर ताणें आयकली जयोत्सव तो कांय नासतना आसा आनी आमी चिंता सकाळच्या तांत तो हात उखल नासतना आमी चिंता ताचेर कांय ना हात उखल नासा पूण तो पुरो आयुध आसले बरी आसा आनी ते ताचे दुस्मान कांय ना कंगाल जाल्यात कोण देवाची फकडे देखून तांचे वयर झुजूंक आमकां तयार केलें संवसारांत असल्या मनशाच्या वयर न्हय म्हणटा कोण ताचे भितर काम करता पळय तांचे वयर मोगाचें सक्तेन बोदवेन देखून मुखार या जायतें बरें बरें संगती देव मोगाचें कळीत करता आसतना आमी तें स्विकार करून कितल्या फाटी सरता मोगाचें हें कितलें व्हरतें हें पळया ताणें कैदी कशें व्हेलें म्हणटा हांगा कैदी कशें व्हेलें म्हणटा पूण निरायुध तशें एक हें ना देखून तें कितें म्हणटा 19 पर्यंत आमकां पळोवंक आसा देखून तुमच्या खानापिवना सबत पेस्ता आमास पुणवे आचरणा विशयांत कोणी मनीस तुमचेर फैसला दिवंक फुडें सरीन राव हाच्या विशयांत कोणी फुडें सरीन राव कित्याक मोगाचें न्हू ते देवाच्या कायद्या विरोधात देखून कोणाचें हें करूंक वचनाकात देखून वो संगती येवच्यो आसात त्या घडी ताचे फकत सावळ्यो मात्र ताचें नीज रूप क्रिस्त मोगाचें
पळया साबरामाक ते पुरा काऊ सावल्यो पर नसल्याची पुरा सावल्यो ते जावन येता तसो सल्लो करूंक आसा सुन्नत करूंक आसा सुन्नत हांगा जाता म्हणलें तें दाखोवचे खातीर तयार केलें सुन्नत हांगा परिपूर्णता म्हणल्यार दाखोवचे खातीर ती सुन्नत मोगाचें न्हू कशें पयस स्नानान मेल्ल्या मुखांतर आनी जिवंत मेल्ल्या मुखांतर सल्ले हें आनी जिवंत उठल्या मुखांतर आमी उठत आसतना जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमी जिवंत उठोवन ताचे आत्म्यान आमी जल्मल्या म्हूण दाखोवन त्या प्रमाणे जिवंक आमी तांकां सांगलें आतां ल्हान भुरगीं आनी आमी तेका चिची घेताले पूण मुखार घट काडून घेता आसतना आतां तर घट काडून घेता आसतना मोगाचें कशें जिवंक पावतलें हांव कांयच न्ही आमी आमचें तें आणकी तें खोटेंपण खोटें जिश्ट खोटी चिंता खोटी भोगना पयस स्नान खाण गेल्यार आसतात कित्याक आमी आनी कितें ताची सावळ हें आसा आमचेर एक वाण पळया एका मातयेर सुंदर ती कितली गुंडायन पोंदां आसता पळय आजची तशी आमची पयलींची ती आजची आसा ती काडोंक आसा पळय तातूंत मुखांतर आनी कितें आसा खोटेंपण आसा वायटपण आसा आमचें तें पयस स्नान खाण गेले उपरांत आसता तें सकाळ तें परिपूर्णतायेक ताच्या सरक्याची करता म्हणटा देवाचे उतार जेजू क्रिस्ताच्या सरक्याची आमकां काडटा म्हणटा देखून मोगाचें न्हू खाण गेल्या कुडल्या पयस स्नानांत आयकल्ले आमी भाग्यवंत जायना मोगाचें न्हू भगवंत करूंक तो आमकां अपेक्षिता देखून ताचे पातयेन आमी रावंक जाय आमच्या कशा प्रकारे आमी कांय करूं नये आमी कांगाल आमी बुरशे आमी काण गेले आमी काले म्हणटात पतकी म्हणल्यार आमकां काण घाला वय पतकी म्हणल्यार आमी न्हय आतां पूण आमचें तें आसा पतकाचें सैंब ह्या असलें तें सैंब आसा पळय सैंब खाण घालना जाल्यार तें आमचें तें घालता ताची आजची आसा म्हणटा न्ही ताची सावळी आसा सावळी आसा ह्या ताची एक वाण धरली ताची ती गुंडाय ती दवरली ती आसा तें काडूंक आसा तें तुमचे भितरलें सैम म्हणटा न्ही काल्यार म्हणटा इन्नर मॅन तें भितर आसा न्ही तें थंय पादलें सैम तें काडूंक आसा म्हजें तो काडटा म्हणटा त्या पळयतात मुखांत काडटा मोगाचें देखून ताच्या वयर आमी बरोसून जियेत आसतना देखून दिना जावं ह्यो संगती येवच्यो आसात त्या गणिताच्यो फकत सावळ्यो मात्र ताचें निस्वरूप जावन आसा क्रिस्त देखून सावळ्यो मागीर मुखार कोणीय मनीस आपले तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम वगडायशें करिना जावं पळय मोगाचें जायते कडेन आराधन म्हूण सांगून ताची व्हरती काल्यान तें आजापा म्हूण सांगून तें व्हरन आराधन करन स्तुती करन धूप घालन या व्हडलें म्युजीक करन आराधन करन मोगाचें न्हू काल्यां करतात देवदूताचें आराधन म्हणटा तें देवाक मानता तें आराधन न्ही कोण देवसाराचे ते पडुल्ले देवदूत आसात पळय देवसाराचे ते येवन काम करतात म्हणटा देवाचें उतर म्हजें उतर न्ही हांगा वाचा Colossians chapter 2 18 वाचला समासम जाता मोगाचें न्हू कन्नडान जाल्यार कांय वाच आतां टायम ना नेक्स्ट टायम कांय वाचय आमकां कितें आनी वेळ जावन येयलो कोणीय मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक आपणाक तृप्ती हाडटा न्हू ती भक्तीपण हाडटल्या भक्तीपण म्हणजे देवदूताच्या आराधनांत भुलोवन तुमकां लाभचें इनाम वगडावचें करिना जावं कशें इनाम मेळचें आसा मोगाचें सर्गींच्या रासांत देखून तें कितें आसा पयस स्नानाक घेवचें आसा तें वचून रावून तुवें न्ही हर एकल्यानी आमी येवंक आसा ताचें तें मोगाचें देखून आमी हो संवसार हर एका मनशान तें गेजे म्हणल्यार आमचें एक आतोर देखून मोगाचें न्हू सांगतात तसो सोम्यान सांगलें मात्र हांवें कितें तयार केलें त्या वेळार सांगलें तें सांगूंक तें इल्लेशें कालें बरोवन आनी मात्र मोगाचें न्हू तें सांगता तशें आपणाक करिना जावं तशें आराधन करतलो आपल्यास आत्मीक अनुभवाचेर म्हळ्यार दोळे जमता आसतना आत्मीक एक अनुभव येता म्हाका मेळ्ळें तशें म्हण एक येता न्ही तशें अनुभवाचेर आत्मीक अनुभवाचेर आनी ती दर्शनां त्या वेळार जायतीं दर्शनां दिसतात आमी हें करता आसतना जायतीं दर्शनां दिसतात त्या जाळा काल्यान तें त्या दर्शनाचेर आपलें स्नान घेता त्याला काल्यां घेता वय म्हाका दर्शन मेळ्ळें कॅस्की म्हाका एक हें मेळ्ळें म्हणून घेता आनी काल्यां घेता आपल्या चिंतपाच्या दरबारान तो हंकारी जाता म्हणटा चिंतपाच्या दर्शनान हंकारी जाता म्हणटा मोगाचें देवाचें उतर खाण न्हू आसा तें कितें देखून असल्यांनी क्रिस्ताक आपलें मस्तक करून घेवंक ना सांगलां मात क्रिस्त सोमी देव म्हणटा न्ही देवाचें उतर तुमी म्हाका सोम्या म्हणून सांगलां वय तुमी पूण म्हणजे पूण आनी सोम्या म्हणून आमी तुमी जायते तेज्या पयस सुद्दां कृत्य केलां सोम्या तुका परगट केलां तुका ना देव म्हणटा म्हाका वळखूंक ना देखून म्हणटा न्ही देखून मुखल्या दिसांनी आनी आमी आयकून आसात न्ही पास्टरच्या हातून आसा पास्टर नारायण शेट्टीच्या हांव घालतात आसा न्ही तातूंत त्या विशयान तो सांगता पळय आज आमी जायती व्हडली पर्जा आमी देवाक वळखल्या ती न्हय पर्जा म्हणून सांगता आनी मुखल्या दिसांनी आयकूंक मेळटलें क्रिस्तांतय मात्र सगळी कूड गांठी आनी सदां वरवीं एक जावन देवान दिल्लें वडे प्रमाणे बांदून येता म्हणून ते विसरल्यात कशें
हर एक कामां ताजी करता आसतना सोम्या पळयतात मग करता आसतना जेजू क्रिस्ता थंय काल्यार जाता एकलेक ती गांठ सांद इडें शिरो हें हर एक की बांदून येता जेजू क्रिस्ता थंय बांदून येता म्हणटा मोगाचेनो देखून इतकी जायते आसा पूण वेळ आणकी उणें जावन येता तसा कित्याक सोमी येवचो वेळ लागीं जाला तो केदाळ येतालो गो आतां येवंक पुरो आनी एका दिसान येवंक पुरो एका हप्त्यान येवंक पुरो एका म्हयन्यान येवंक पुरो एका वर्सान येवंक पुरो जायते वर्सां उपरांत येवंक पुरो तूं म्हाका येवचे पयलीं हांव तयार आसा सांगी सोमी येवचो वेळ लागींच आसा म्हणटा आनी तो मॅटरच आसा म्हणटा देखून मोगाचें केदाळ येता म्हणून ताचे पयलीं आमी तो पळय स्नान घेवंक जाय ताच्या थंय त्या सल्ल्यांत सुन्नत केल्ल्यान थंय एकवटूंक जाय आमी मोरा जाय त्या पळय स्नानांत आनी उठा जाय खंय जेजू क्रिस्त आसा आनी आमी जिवंक जाय देखून गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 1 काल्यार म्हणटा पळय गॅलेशियन चॅप्टर 5 गॅलेशियन चॅप्टर 5 गॅलेशियन चॅप्टर 5 1 6 पर्यंत पळया फर्स्ट आमी आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून थीर रावा आनी गुलामपणाच्या बांदांत परत्यान पडनाशें सत्राय करा म्हणटा न्ही गुलामाच्या हातून परतून पडनाशें सत्राय करा म्हणटा मागीर पळया हांव पावलो कितें सांगता तें तुमकां आमकां तुमी सुन्नत घेतात जाल्यार क्रिस्त तुमकां कांयच प्रयोजन जावचो ना परत्यान हांव दृढ सांगता सुन्नत घेतिल्ल्या हर एक मनशाक सगळें नियमशास्त्र पाळोवंक कायदो आसा सुन्नत केल्यार ते म्हळ्यार तें केल्यार तें अब्रामाचे सगळो पाळीचें पडटा पूण जेजू क्रिस्तान हें कितें करता पळय पाळोवंक कायदो आसा नियमशास्त्रा वरवीं नितीवंत जावंक फुडें सरतलीं तुमी क्रिस्तांतावन विंगड जाल्यात नियमशास्त्र प्रकार तुमी जर तर नियमशास्त्र पाळटा तशें अशें तें पळयचें शुक्रार वसाचें शेनवार वसाचें आयतार वसाचें ह्या कुंभार घेयचें हें घेयचें नियम एक नियम आसात हांव खंयचेय विरोध न्ही तें कितें सांगता त्या विशयान सांगून आसा सत्यान तुमकां विंगड केल्यांत ताचें कुरपेदेणी वखदावंक पावल्यात कितें केलें मुखांतर नियमशास्त्र नितीवन जावंक फुडें सरतलें तुमी क्रिस्तांतावन विंगड जाल्यात ताचे कुरपेदेणी वखदावन पावल्यात कुरपेदेणी वखदावंक पावल्यात आतां कुरपेदेणी तुमचे वयर ना देखून मोगाचें न्हू देखून कित्याक आमच्या भावार्थाक लागून पवित्र आत्म्या मार्फत आमी बरवस्ताव तें नितीवंतपण आमकां मेळटलें म्हणून आमी आतुरायेन राखून आसा पवित्र आत्म्या प्रमाणे तें मेळटा वता देखून मोगाचें न्हू तेका तें भावार्थ मार्फत आमी बरवस्ताव ताच्या मुखांत नितीवंतपण मेळटा म्हणून आमी केल्ल्या कार्य मुखांत आमकां नितीवंतपण मेळना म्हणटा देवाचें वता देखून म्हणटा पवित्र देखून जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आसलेले सुन्नत आसुनूय उपकारना ताचे थंय उपकारता मोगा मार्फत वावुरता तो भावार्थ आसून दी पवित्र स्नाना मुखांतर जेजू तें एकवट जाल्या म्हणून तें दाखोवचें मात्र मोरोंक ना मोगाचें न्हू केलें देखून आणकी बरें आसलें तें केलें कुडीत कशें तें हें जालें म्हणून हांगा आसलें मोगाचें न्हू तें आनीक हातून हें करुया कित्याक वेळ जावन आयलो कशें तें स्वतंत्र स्त्री आनी गुलाम स्त्री म्हणटा त्या विशयांत चिंतलें आज ते साक्षी पूण आणकी देव हें सोडोवनूच आसा कित्याक आमी त्या एकवटांत येजय म्हणल्या खातीर देखून आमी आनीक अकरेचें एक आयकून हें करया कोलेशन चॅप्टर 3 कोलेस घरांक बरयल्लें पत्र दे 3:3 कशें तें ताचें हें पळया कोलेशन चॅप्टर 3 आमी जाल्यार खरें सुन्नतीची परजा देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतलीं देवाच्या आत्म्यान स्तुती करचें कालें करचें पवित्र आत्मा येवंक जाय हे जे जाल्यार एकच आमकां आयल्या उपरांत आमी पवित्र स्नान घेवंक जाय पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत आमकां पवित्र आत्म्याची ताची ती बसवणे प्रकार येता देखून स्तुती करतलीं बायल्या विधी नियमाचेर पातयेणी सोड जेजू क्रिस्ता थंय अभिमान भोगतलीं बायल्या विधी नियमाचेर पातयेणी सोड न्हू जेजू क्रिस्ता थंय अभिमान भोगतलीं म्हणटा जेजू क्रिस्ता थंय अभिमान भोगतलीं मोगाचें न्हू देखून बायल्या विधी नियमाचेर न्हय जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून आमी संपूर्ण जाता देखून तें आनी एक आसलें देवाचें तें उतार आमी मुखल्या दिसांनी परत आणकी देव तें सांगूंक आमकां अपेक्षिता देखून आमकांच तयार करया आमकांच त्या वर्त्या ताच्या मोगान तो आटापून व्हरोन दी कितेंच कोणाय विरोध न्ही सोम्या तें येवंक एक वावर कोणाच्या नांवा खातीर म्हज्या नांवा खातीर न्ही देवाच्या वर्त्या नांवा खातीर जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां तें बसयलें आमी जोडी जाय म्हणल्या खातीर देखून तोच सोम्या आमकां सोलोवन दी ताका एकल्या खातीर जावं महिमा स्तुती वंदन मनात आनी सस्नाच्या सस्नाक आमेन प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट नाव एंड फॉर एवर आमेन